हांव एक साधारण मनीस सादे सिंपल गोंयांक लागून वावरता। तुमकां खरें म्हणलें जाल्यार आमी सांगप हें बरोबर न्ही। आमी तुमकां सांगून तुमची मान मर्यादा आमावपाची हें म्हजो हेतू ना। पण खंय तरी आमचो सभापती वो आमचो गोंयचो सभापती वो आमकां लागून आसा, तुमकां लागून आसा। प्रोटोकॉल कितें तें वावरा आनी हेका लागून पीसफुलीन खरें म्हणलें जाल्यार सभापतीक आज रिस्पेक्ट करपाक जाय। कित्याक लढाई जेन्ना जाता न्ही सेनापती फुडें आसता आनी तो सेनापती सांगता तशें खरें म्हटल्यार काम करूंक जाय। जर सेनापती सांगता तें जर तुमी काम करिना जाल्यार तुमी सगळे सकयल डळ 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 करून कापून वयता। म्हणून तेणें आज तुमकां सगळ्यांक राखून दवरला। तुमी डिस्क्वॉलिफाय जाताले, भायरसून येयल्ले मनीस तुमी डिस्क्वॉलिफाय जाताले, तेणें तुमकां सांबाळून दवरला। तरी सुद्दां तुमकां मानना तो डगडगडी सांगता भायरसून येयल्ले आमदार आनी भितर आसलेले आमदार सेम पद्दतीन म्हणजे अपमान करतात, रिस्पेक्ट करिनात। ही उतरां तेची वायट दिसता। हेका खरें म्हणलें जाल्यार सांबाळून घेवंक जाय, सांबाळून सगळें काम करपाचें। मॅडम आमचो सभापती दुखी असो दिसता, तुमचें म्हणणें कितें? पळय कितें आसना मरे, सभापती म्हटलो जाल्यार हॉल सांबाळपाचें म्हणजे एसेंब्लीन जे हॉल सांबाळटा सगळे जितले आमदार आसा तांकां कंट्रोल करपाचें काम सभापतीचें आसता आनी आमी सदांच सभापतीक रिस्पेक्ट करपाक जाय। पण हालींच्या वेळार सभापतीचे जे एक स्टेटमेंट येता अशें दिसता की खंय तरी ताका न्ही केअरलेस करता। तेणें म्हटलां आमदार घमंडी जाल्या, म्हणजे वालोर दिनात, जावं आतांचे आमदार म्हणजे पळय आपल्या पार्टीचे आनी भायरसून येयल्ले आमदार ते सुद्दां म्हणजे हे दिना असो वेगवेगळो तेजो स्टेटमेंट येता। कालूच पळयलें तानावडेकरान सगळ्यांक आपयले, MP जो आसता तानावडेकर आनी तेंचो BJPचो अध्यक्ष, तांकां सगळ्यांक आपयले आनी तांकां सगळ्यांक तेणें कितें सांगपाचें तें सांगलां आसतलें। पण कितें आसा खबर आसा, थोड्यांक मरे आपूण मिनिस्टर जालो की मरे कांयच हें धरिना, म्हणजे दुसऱ्याक कचरो कसो करता। सद्या हें तेंच्यांनी हेंच चालू केलां। दुसरी गजाल भायरसून येयल्ले आमदार पळय आसा, 8 आमदार म्हण, पयलींचे 10 आमदार पळय, सभापतीक जर जाय न्हू तांकां चुटकीन भायर उडोवंक जातालें डिस्क्वॉलिफाय म्हणून। पण तो म्हणून ताणें आज पर्यंत दवरला। हेज्या पयलीं आमचो तमाजीन कार्दोस, मागीर आमचो प्रताप सिंग राणे, जावं अशे कितलेशे तरी सभापती न्हू जावन गेले। तेंचो न्हू एक वेगळोच दरार आसलो। आमचो प्रताप सिंग राण्याचो जाल्यार दरार असो आसलो, ताणें फक्त अशें तिरप्या नजरेन पळयल्या पुरो आसलेलें। हावसान जावं रुलींग पार्टी जावं ओपोजिशन पार्टी जावं सामकें बंदोबस्तान ताणें दवरलेले आनी सामकें ताका मानूय दिताले। आतां ह्या सभापती कडेन हेका इतलो पार्टीचो जावन सुद्दां हेका असो स्टेटमेंट दिवचें पडटा, म्हणजे खंय तरी उदक मुरता, कोण तरी ताका त्रास करता। सभापती म्हटल्यार प्रोटोकॉल कितें आसा हेंच जर ह्या लोकांक खबर ना, प्रोटोकॉल म्हणटा हेंच जर ह्या लोकांक खबर ना जाल्यार फुडें आनी म्हणपाचें कितें आहा। हॉलांत खरें म्हणलें जाल्यार सभापतीन उठ म्हटल्यार उठूंक जाय, बस म्हटल्यार बसपाक जाय, पण ताका रिस्पेक्ट करिना, तेणें सांगलेल्यो त्यो गजाली आयकना आनी म्हणूनच आज ह्या सभापतीचे अशे स्टेटमेंट येवपाक लागल्या। बारीकायेन चिंतपाची गरज आसा। कोण हो सभापती? तुमचोच मनीस न्ही, ताका इतलो वॅल्यू दिनासतलें बरें। पयलीं तेणें गोविंद गावडेचेर हें केलें। गोविंद गावडे खंय तरी प्रोग्राम करता जावं SC STचो कितें प्रोग्राम करता ताका मान दिवपाक जाय। तोय त्या हेतुलो आसा न्हू, ताका मान दिवपाक जाय। आनी इवन सभापती कित्याक ताका जर मर्जी आसा कित्याक आफोवपाचें न्हू? 2-2 प्रोग्राम नाका जाल्ले वेगवेगळे भशेचे प्रोग्राम करता आनी कितें दाखोवंक दिता की सरकारा मदीं फूट आसा। जेन्ना सभापती तुमचो हेड ऑफ द फॅमिली, तुमच्या हावजाचो हेड ऑफ द फॅमिली, थंय चीफ ऑफिसरान सुद्दां ताका रिस्पेक्ट करूंक जाय आनी ताका मान दिवपाक जाय इन द हावस। आनी त्या सभापतीक जर आज मान मेळना, उरलां कितें तुमच्या आमदारांचें तुमच्या उरलां कितें दाखोवंक सोदता? तेणें तो धडधडीत सांगता की इज्जत मेळना, तोमणे मारता, जावं तांकां ते लोक कामा कडेन पिसफूल ना। आतां ह्या जॉबाक लागून सुद्दां कितें चल्लां, खंय तरी ताका खटकला आनी ताका खटकपा सारके हे लोक करता, ताका सामकेच कुशीक काडून उरले। सभापती म्हटल्यार कोण? प्रोटोकॉल कितें आसा? हेच जर ह्या आमदारांक आपूण आमदार जालो झेत जर मारपाक वयता
जाल्यार मागीर कशें जाता पार्टी न्हू सदां अशी आवळून दवरता. आतां काल तानावडेन सांगलें की कशें रावोंक जाय सांगलें, बरी गजाल आयकोंक जाय, पण हांकां कितें आसा ह्या कारणान आयकता ह्या कारणान सोडून दिता. आज सभापती खरें म्हणलें जाल्यार आज पर्यंत खंयच्याच सभापतीन अशें उलोवंक नासलेले की अशे रितीनी आपल्याक अपमान जाता नाजाल्यार आपल्या प्रोग्रामांक आफोवंक ना आनी कितें ना अशें तशें म्हणून तेणें जाय ते भशेन उलयलें. पूण हांव एकूच सांगूंक सोदता, अशें उलोवपाक कारण कितें, खंय तरी तो दुखावलो आनी आमचे सभापती पळय जे आसा काणकोण आमदार रमेश बाब, तुमकां खरें सांगता तो खंय आमकां सुद्दां खंय दिश्टी पडलो न्ही, आमी समज खंय ताका दिश्टी पडले जाल्यार तो स्मायल करपाची तेजी पद्दत बरी आसा. तो हटकता लोकांक, हांव तेजे दुस्मन न्हू, हांव तेजें हें न्हू, पण ताका हटकुपाची एक हें आसता. तुमी ताका तशा भशेन मान दिवपाक जाय न्ही. हांव मागणें करता की आमच्या गोंयचें नांव हळू पिड्ड्यार जाता, हळू खुबूच पिड्ड्यार जाला अशें दिसता. खरें म्हणजे जाल्यार सगळ्यांनी आमी एकठांय रावपाक जाय, एकठांय करपाक जाय. पार्टी कोणाचीय आसूं, पण जे गोंयकाराक लागून काम करूंक जाय, मान मर्यादा सांबाळून हें आमी काम करपाक जाय, काम करूंक जाय. चोराक सोडून आतां आजकाल संन्यासाक चड धरतात आनी म्हणूनच ह्या आमचे गोंयान अशी वाट लागलेली आसा आनी आमच्या सभापतीचो आज अपमान जायत आसा. आमच्या सभापतीचो अपमान जाता. सभापती खंयच्या पार्टीचो जालो म्हणून कितें जालो, ताका मान दिवप खरें म्हणजे जाल्यार हें आमदाराचें काम आसा आनी तेच प्रमाणे आमचेंय बी काम आसा. परत अशें खरें म्हणजे जाल्यार आज काल तानावडेजीन सांगलां, सगळें तांकां दिलां आसतलें भाशण. खूब लेट केलो तेणें, कित्याक 4-5 सभापतीचो स्टेटमेंट येयलो आनी तेणें खूब लेट केलो. खंय आसतलो तानावडेजी म्हणून खबर ना आनी तेणें अशा रितीन लेट करून हें केलां, धापलेल्या भशेन केलां. धापल्या पुरो आनी वाद वाडना जाल्यार